पापाचेय पुताचेय आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां. जीवन जेजूचे नावे आमी बाळोक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासरचे कर्मेलीत याजक या दिसाचे नामान पाठवून कार्मेल प्रेरण कार्या मुखांतर देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक आमी स्वागत म्हणटा. पास्का काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो बुधवार धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 5 वळी 16-20 आनी 6 पर्यंत. तो वळ श्रेष्ठ याजक आनी ताचे सांगाती म्हणजे सादुसेव पक्षेचे सांदे धर्मदूतांचेर मोसरान भरले आनी तांकां शिक्षा दिवंक फुडें सरले. तांकां तांणी धर्न बंदेसाळेंत घालें. पूण ते रातीं सुम्याच्या एक दूतान बंदेसाळेचीं दारां उगडलीं आनी तांकां भायर काडन अशें म्हळें, वसा आनी देवळांत उबें रावा आनी हे नोवे जिनये विशयंत लोकासंगी उलया. इतलें आयकून दीस उजवाडचे आदीं ते देवळाक गेले आनी थंय शिकोवंक लागले. तितल्यार श्रेश्ठ याजक आनी ताचे पक्षेचे थंयसर येवन पावले. तांणी तक्षण सनेद्रीन सभा म्हणजे इज्रायलाच्या मालगड्यांची जेराल सभा जमयली आनी धर्मदूतांक सभे हुजीर हाडूंक बंदेसाळाक जण धाडले. पूण शिपायांनी येवन बंदेसाळाची दारां उगडलेल्या वेळार धर्मदूत तांकां मेळ्ळे नात. देखून ते फाटीं धांवन वचून सांगा लागले, बंदेसाळाक बिगाची बंदोबस्त सारकी आसलेली आनी दारां मुखार पारे उबे आसलेले आमी पळयलां, तरी पूण दारां उगडलेल्या वेळार भितर आमकां कोणूच मेळ्ळो ना. देवळाचो मुक्तेसर आनी प्रधान याजक हें आयकून धर्मदूतांक कितें घडलें जावयेत म्हूण चिंतूंक पडले. तितल्यार कोण एकल्यान भितर येवन सांगलें, पळया तुमी बंदेन गल्ले ते मनीस आतां देवळांत आसात आनी लोकांक शिकयतात. इतलें आयकून पाऱ्यांचो सरदार शिपायांक घेवन थंय धांवलो आनी तांकां हाडून आयलो. पूण लोक आपणाक फत्रायत म्हणल्या भियान तांणी तांचेर कांय जुलूम केली ना. देवाचे उतर हे देवाचे वड उपकार. भोवनुनी भणिनो, थोडे पोटी तकली पडा पडू वा कुडीक पुरासाण वा मोतीक इराराय अशें जावन तुमी करचें काम रावोन विशेव घेतिल्लो आसा गे. चिंत्या सदांय तुमी इकरा वरार न्हिदतात राती, त्या दीस कठीण तकली फटाफट तुमी 9 वरारच वा 10 वरारच न्हिदलो अनुभव आसा गे. आतां फंक्शनाचें सिजन न्हय गे, 10 वरार 1, दनपारां 1, सांजेर 1 आनी रातीं 1 म्हूण अशें मस्त फंक्शन. थोडे कडेन काली तोंड मात्र दाखयचें पडटा आनी अशें भायर धग
आनी हांगा फंक्शनाचें जेवण आनी पोयणाची पुरसन म्हणटना जीव निजाकी कंगाल जाता, थोडे पोटी पुरसन जाता. आनी अशें येवन वगेच न्हिदल्लो अनुभव आसा की फंक्शनांत येवन वगेच न्हिदल्लें, ताचे उपरांत रातीन जेवंकी उठनासतना थंयच न्हिदल्लो अनुभव आसा की थोडे पडी अशें घडचें आसा. सकाळींच्या वेळार ब्रेकफास्ट करन मागीर उपरांत कामाक लागता म्हणटना कलेगी पुरासण बसोवंकी जायना, हालोवंकी जायना, आनी थंयच वचून न्हिद्या म्हण जाता आनी न्हिदल्लो अनुभव. म्हाका जाला, तुमकांय जाला आसतलो. तशें न्हिदल्ले उपरांत कुडीक मोतीक इल्लो विशेव मेळ्ळेल्या उपरांत एकाच जाणे जाग जाता, आनी जागले जाल्ले उपरांत सकट सारकें जाता, आनी परत्यान तुमी करच्या कामाक वचून लागतात. जावं बरो रांदपाचें काम गी वा ऑफिसाचें काम गी वा बरोवचें गी वाचचें गी दुसरें खंयचेंय. पुरासण बगुल्ली तक्षण वचून न्हिदल्यात, विशेव घेतल्यात, आनी उपरांत जाग जाली आनी पयलींच्या कामाक लागल्यात. आतां एका रितीचो संतोसू, एका रितीची सुटका, एका रितीचें समाधान, एका रितीची भलायकी. चिंत्या, आतां परत्यान तुमकां एक चॉयस दिलो. चॉयस म्हळ्यार तेच पुरासण एक पाटी वसो जे, तेच तकली फडापड एक पाटी वसो जे वेतेल्यात गी वेतेल्या ते. आयच्या पयल्या वाचपांत एक आपुरबायेची गजाल सांगल्या. कसली गजाल? धर्मदूतांक हाडण कुडायलेले, कुडायले म्हळ्यार तांकां जैलांत घाल्लें, बंदेसाळ्यांत घाल्लें. आनी आतां देवदूत येता आनी तांकां भायर वसा म्हणटा, बंदेसाळाचीं दारां उक्तीं करून भायर वसा म्हणटा. आनी खंय वसा म्हणटा? वसा आनी देवळांत उबें रावा आनी हे नवे जिनये विशीं लोकां लागीं उलया. तांकां देवळांत आवनंत धरून हाडिल्लें आनी ते नवे जिनये विशीं उलयताले. नवी जिणी म्हळ्यार खंयची? जेजू विशयंत, कित्याक ती जेजूची शिस. त्या देखून जेजू विशयन ते उलयताले आनी जेजून शिकयल्ल्या वाटे विशयन उलयताले. आनी तवळ क्रिस्तांवाक क्रिस्तांव म्हणलें नांव नातल्लें, द फॉलोवर्स ऑफ द वे म्हणटाले. आनी आतां हो दूत म्हणटा वसोन देवळांत ताचेच विशयन सांगा. खंयच्या संगती विशयंत तांकां एरेस्ट केल्लें की त्याच संगती विशयन उलया म्हणून दूत म्हणटा. आरे आतां उलयल्यार सोडटार कितें? पूण हे गेलेच, हे गेलेच आनी वसोन उलोवंक लागलेच, उलोवंक लागलेच. तर म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, तांणी उक्त्यान जेजू विशयन उलयल्ले वरवीं तांकां बंदेन घाल्लें, तांकां कश्ट सोसूंक मेळ्ळेले. आतां परत्यान ते जैलांतले सुटलेच, त्याच धैर्यान त्याच उर्बेन परत्यान जेजू विशयन उलयचे जाल्यार कारण कितें? कारण कितें? आयच्या किर्तनांत जाप आसा, किर्तन 30:3. किर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पराची स्तुती हांव सदांच करतलो, वा सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वाकण स्तुती खळनासता म्हज्या ओंठार आसतली. कित्या? सर्वेस्पराची वाकण स्तुती म्हज्या ओंठाचेर सदांच आसतली. कित्या? His praise shall be ever in my mouth. कित्या? सर्वेस्परा विशयन हांव सदांच उलयतलो. कित्या? हे आयकून, किर्तनकार म्हणटा, हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोस जावं.
The lowly will hear me and be glad. भाऊ न आपोस्तलांनी सांगलेली उतरां जेजू विशेंत तांणी दिल्ली साक्ष जेरुजलेमाच्या पवित्र सभेन आसल्या जायत्या भावार्थ्यांक धैरान भरले. ह्या धर्मदूतांनी उक्त्यान उलयल्ल्याने जेजू विशेंत कसलेंच भेन आसतना ताका उक्त्यान परगटल्याने जेरुजलेमांत आसल्ल्या भावार्थ्यांक धैर्य मेळ्ळें. कित्याक तांकांय दोगदणी आसली, ती दोगदणी सोसूंक धैर्य मेळ्ळें. मात्र न्ही नोव्यान आरे हांचे थंय कितें स्पेशल आसा, हे कितें इतले धैर्यान उलयतात म्हणून पळोवंक आयिल्ले पळय, ते जेजूक स्विकार करतात. आनी जायतो जुदेव आपोस्तलांच्या पाठीक लागून तांचे तावन पवित्र स्नान घेतात. पळया जेजू वरवीं उक्त्यान उलयल्ल्यान येदोळुत्सू क्रिस्तांव जाल्ल्यांक त्या दोगदणी मदें तांचो भावार्थ सांबाळून वरूंक धैर्य मेळ्ळें. नव्यान क्रिस्तांव जातल्यांक तांकां प्रेरण मेळ्ळें आनी जायते क्रिस्तांव जाले. भोवनांनी भयणीनो, जेजू विशेंत हांवें उक्त्यान सांगलें जाल्यार हिंस आजाप आमच्या जिवितांतय घडतले. म्हाका देवाचो मोग उक्त्यान पासारूंक एक अवकाश मेळटा केन्ना हांव ताचे विशीं उलयतां. दुसऱ्यान जे कोण कश्ट दोगदोणी सोंसतात वा पिडेंत आसात वा एकसुरपणांत आसात वा निराशी जाल्यात, तांकां हांवें जेजू विशीं सांगलेल्या वेळार जेजू म्हज्या जिवितांत कसो प्रवेश जालो, ताणें कशें म्हाका आपोडलें, ताणें कशें म्हाका सांबाळ्ळें, हें सांगचे वरवीं तांकां त्या निराशेंत उजवाड पळोवंक अवकाश मेळटा, सोलवणेंत जैत पळोवंक अवकाश मेळटा आनी जेजूचेर भरवसून जिवंक प्रेरण मेळटा. मात्र न्ही हांवें क्रिस्ताच्या वाटेन चलल्ले वरवीं क्रिस्ताक मानता तसली न्ही मात्र म्हजी उतरां बगार म्हजी जिणी मांडून हाडल्या वेळार हेरांक जेजू थंय हांवें ओडूंक अवकाश जाता. पळय म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, जेजू विशीं उक्त्यान उलोवचे वरवीं कसलीं सकट बेसांव आसात आनी जे कितें आपोस्तलांच्या काळार घडलीं तीं घडिता तीं आजापां आमच्याय काळार आमच्याय जिवितांत घडूंक साध्य आसा. तर जेजू विशीं सांगचें जाल्यार जेजू कोण कितें खंय जल्मल्लो, खंयसर गेलो, खंयची इसवी, खंयचो जागो हें गरजेचें न्ही, हें गरजेचें न्ही. सकट बायबल वाचून सांगचें म्हणी ना. बायबलांतल्या सवालांक, बायबला विशयंत दुसऱ्यांनी विचारच्या सवालांक म्हजे कडेन जाप आसा गे म्हूण भियेचें म्हणी ना. म्हाका तें गोत्तना, हें गोत्तना अशें आमी खावजेणी भोगीचें म्हणी ना. मगर जस्ट जेजून कितें म्हाका केलां, जेजू म्हज्या जिवितांत आयिल्ले वरवीं कितें सकट बदल्लां, इतलें सांगल्यार पुरो, इतलें सांगल्यार पुरो. मागदलाच्या मोरयेन आपोसलां कितें म्हळें, हांवें जेजूक पळयलां, तितलेंच. एमाउसाच्या वाटेर आसल्या शिसांनी फाटी येवन आपोसलां कितें म्हळें, सोमी आमकां भेटला, तितलेंच पुरो, तितलेंच पुरो. जेजूक हांवें पळयलां, जेजूक हांवें अनुभव केला, जेजू म्हाका भेटला. म्हळ्यार आतां पळय म्हजें जिवीत, That's all. तू रेडी गी? प्रार्थया. बोलूनी बनिलो, आयच्या इंग्लिश डायरेर निलेश निशेल पिंटो, निशेल पिंटो मुंबय आपणाचो जल्म दिवस संभ्रमता. तशेंच कोंकणी डायरेंत एश्लीन डिसोजा कुवेट, हीं दोगांय आपणाचो जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तांकां आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी देवाचे मिनसणार आशिर्वादां तांचेर मागता. सांगतच आज देवदीन चल्ल्या जोसेफीन कब्राल हिच्या आत्म्याक आमी शांती मागता. ती सोरुल्लो दीस आज.
हे संगता आमची वैयक्तीक मागणी ते सवा जेजू मुखार उबारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षितांव तशी आमची पदकां बगोस, आनी आमकां तळणे पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता, स्त्रीये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेसो. भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पपियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. आशीर्वाद मागून घेया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो, तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, कोनियाड हेरान धाडूंक विसरनाकात. धाडटना ऑडियो मात्र न्ही, ताचे सांगता आसती मॅसेजी धाडा. देवाचे आशिर्वाद ताच्या उतरा मुखांतर हेरांकी लाबून दी. हांव बाब स्टीवन पिरेरा खरबले इतिहासक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. पल्ल्या परत मेळया. मोगासो.